वेर्णाच्या IFP AC प्लांटाच्या 130 कर्मचारी नोकरेच्या अनिश्चिततेक लागून काम बंद केले आणि संपार गेले। ह्या समस्येक लागून कामगार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची लेगीत भेट घेतले अशें म्हणटात। तशेंच थळाव्यांक नोकरे पासत वंचीत दवरपाक कंपनी कोल्हापुरात ह्या नोकरेचे इंटरव्यू घेतात अशें तांचें म्हणणें। पयलीं 3 वर्सां खातीर कॉन्ट्रॅक्ट केल्लो आनी कॉन्ट्रॅक्ट करतना सांगलेलें की 3 वर्सां जालीं म्हणटकच तुमकां मायट बी कन्फर्मेशन दिवपाक शकता, नाजाल्यार काडूंकूय शकता। पूण कंपनी काडच्या पयलीं तुमकां 3 म्हयने नोटीस पिरियड दितले की तुमकां काडटा किंवा एक्सटेंड करता म्हणून। आनी तांकां सांगपाची सुद्दां मात्तूय तयारी नाशिल्ली। आमी जेन्ना बोवाळ केला कितें जाता कितें जाता आमचे लागीं पावता तेन्ना तेंच्यांनी मिटींग घेवन आमकां डायरेक्ट सांगलां की तुमकां 1 वर्सा खातीर एक्सटेंड करता, तुमी एक जाल्यार ते एक्सेप्ट करचें। एक्सटेंड करुनूय कितें जॉब गॅरंटी ते दिवपाक रेडी ना, ना जाल्यार ते म्हणटा एक्सटेंड तुमकां करपाचें ना, तुमी सोडून वयपाक शकता दुसरे कडेन। आमी हांगा सोडून 3 वर्सां रातीचे दीस काडले, आमी हांगा पर्सनल आमचो टायम घातला, आमचे हॉलिडे सुद्दां हेंच्यांनी हांगा अनपेड दिवन आमी काम केल्लें आसा। हांगा हें सांगता तें तें आयकलां। हांगा अशें ना की आमी एक काम करूंक ना, हांगा आमी एसेंब्लीच्या पोतान झाडू सुद्दां मारलेलो आसा। कांयच आमी 3 वर्सां पेशन्स काडटा, कांयच कोणाक कांय म्हणूंक ना, गाळी घेतलेल्यो आसा, सगळें घेतलेलें आसा। पूण आमकां एकूच डिमांड, आमकां हांगा कन्फर्मेशन जाय। कॉन्ट्रॅक्ट येता त्या 15 तारखेक आमचो काबार जाता। इंटिमेशन कांयच दिवंक ना, फक्त म्हणटा ते आमकां हें आमी आसा तें लास्ट आमचें, तुमी एक जाल्यार एक्सेप्ट करा, नाजाल्यार वयता जाल्यार चला सोडून। इतलेंच सांगपा जाय की सीएमाच्या थ्रू मातशी तरी आमकां हेल्प जाय आनी आमकां होपसूच दिसना। सीएम म्हणटा हांगा जॉब सेक्युरिटी आपूण दितलो 100%, अमके वर्सां काम जालें म्हणटकूच कन्फर्मेशन मेळचेंच पडटलें। आमचे गोंयचे भुरगे हांगा हे मरून काम करता जाल्यार गोंयचे भुरगे अशें काम करून जर भायर पडटा, आतां खंय खंय कॅम्पस इंटरव्यू, आयज कॅम्पस इंटरव्यू चालू आहा, फाल्यां कॅम्पस इंटरव्यू चालू आहा, अशे भुरगे काम करून जर भायर पडटा जाल्यार कॅम्पस इंटरव्यू घेवन फायदो जातलो की न्ही? आतां जर आसा तांकांच कांय मेळना जाल्यार कितें करून कॅम्पस इंटरव्यू फायदो? हय, कोल्हापुरात चालू आसा, ऑलरेडी तेंच्यांनी 50 भुरगे घेतलेले आसा। ते आतां म्हणटा त्या आमी तुमी वयता जाल्यार चला, आमची तयारी आसा, 50 आमी भुरगे रेडी केल्ले आहा। इवन आमी कालच्यान अशें 3 दीस जाले सॅटर्डेच्यान आमचें चालू आहा। सॅटर्डे आमकां ते येता येता आपलीच डिमांड सांगता, आमचे कोणूच एक्सेप्ट करपाक तयार ना। तेन्नाच्यान तेंच्यांनी आतां डेली डेली अनस्किल कोण मेळटा तांकां ते खंयच्याय मशिनाचेर लायता, जे रिस्की आहा आनी कितें आसा आनी काम करून घेता, प्रोडक्शन काडपाचें काडटा, पूण आमचें पडलेलें ना। इतल्या वर्सां इवन जॉयनींग जातना आमकां एचआरान स्वता होप दिल्ले की आपूण आसा भियो नाका, आपूण आसा भियो नाका। जे भुरगे येवपाक रेडी नाशिल्ले तांकां आवय बापायक तेणी फोन करून कन्विन्स केल्ले तुज्या भुरग्याक धाड, फ्युचर तेंचें बरें जातलें हांगा म्हणून। पूण आतां तो आपणान म्हणूंकूच ना म्हणटा।